केपें आयतारच्या बाजारांत तण आनी झुडपां वाडिल्ल्यान बाजारांत बसपी विक्रेत्यांक आडमेळी येतात. ह्या तात्पुरत्या बाजारांत दर आयतारा थळावे लोक व्हडा प्रमाणात येतात. मात ह्या सुवातेर झाडां आनी तण वाडिल्ल्यान नितळसाण ना. हाका लागून सोरोप, जळारां आनी हेर किडे बाजारांत वाडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान विक्रेते आनी गिरायकांनी हुस्को उक्तायला. संबंदीत सुवातीच्या नितळसाणे विशीं केपें नगरपालिकेन बेगोबेग पावलां उखलची अशी मागणी तांणी केल्या. पळयात. झाडां आसा पळय ती मुन्सिपालिटीन कट करूं ना. काल होता माहिती. पूण आजून करूं ना. ना, अजून तो ना गेलता आणि फोटो मारून गेलो, घेऊन गेलो. कितली तेप जाला आतां तशें आसा? जालें आतां, एक म्हयनो जालें सद्याक. हय. गेलते ते हें काडला तें, फोटो मारून येयलो. मागीर आई सांगला तेका, बाबा एक कितें खाता म्हणून आपय येता म्हणून. हय. येयलो ना. तूं सदां बसता मार्केटां हांगा? हांव सदां बसता. पूण आयतार हय, पूण हें किमसाक त्रास करता. किमस आसता न्हू, किमस आसता आतां, जील जाता न्हू, किमस आसता न्हू. हय. आमी खूब हांगा जेवणूय वता केन्ना केन्ना एक फावटी हांगा आनी ते क्लीन करता. हे हांव हांव क्लीन करता ते फाटल्याची. आतां हें केन्नाच्यान आसा? जालें 2-3 म्हयने जाले तशें आसा. तशें आसा, क्लीन करूं ना कोणें, केपी मुन्सिपालिटीन करूं ना. ते साहेब सांगून गेलो गेलो तो फाटी हय. ते क्लीन करून धाडटा म्हणून, बट कितें केलें ना. हांव मार्केट इन्स्पेक्टर इसून फूल म्हाजेर जबाबदारी आहा मार्केटाची क्लीन करून घेवपाची. It is municipal jurisdiction. So last time म्हाका वेंडर्सान खूब रिक्वेस्ट केलें, तण जालें तें मातशें मारा म्हणून. सो हांवें सुपरवायजराक सांगलें, बाबा हें तें मातशें मंडे मातशें हें कर. मंडे सांगलें काय गेले तें मंडे. सो ताका सांगलें मातशें निवळ करून घे. तेणें म्हाका प्रोमीस केलें की आपूण बिफोर संडे पसून करता म्हणपाक, बिफोर हें सॅटर्डे. सो काल सॅटर्डे जालें, तेका विचारलें कितें, आरे बाबा चलो बाबा हें जाल्लां, निवळ जाल्लां बरें म्हणलें. आनी फाल्यां आयतारा म्हाका लोक परत क्वेश्चन करतले. सो ताका आपूण म्हणपाक लागलो, एक सांग, तेका सांग म्हणपाक लागलो, म्हणपाक हेड क्लर्काक सांग म्हणपाक लागलो, मागीर चीफ ऑफिसराक सांग म्हणपाक लागलो, इंजिनियराक सांग म्हणपाक लागलो. हांवें तेंचेर तेंकां रिक्वेस्ट केलें, तेंका फोटो धाडले, आजून निवळ जाल्ला म्हणून. फाल्यां म्हाका वेटर्स विचारतले आनी संडे एकूच फावटी बाजार भरता हो. आज पसून काल, काल पसून तीन काबार जालो ना. पयसो हांव आयको म्हणल्यार मागतलो फाल्यां सोमारा आनी तें सांगतलो अशें अशें आसा. सो म्हाका तर रिस्पेक्ट ना म्हाका रिस्पेक्ट. म्हाका दोन दोन लेबर मारले, दोन मिशन मारले तर निवळ जायना जाल्यार आनी कितें हें कितें आसा म्हाका? हांव इशू हांव फाल्यां सोमारा मांडटलो.